Like, subscribe, and get notified. तुमका बोलवले कशाले ना, पण तो सरकारान संबंधित विषय नाही. सरकारान ऑलरेडी जे निर्णय घेता सरकार कोण सांगता म्हणून ते निर्णय घेऊ शकाना आणि सरकार चलता डेमोक्रेटिकली रस्त्यार येऊन सरकार मोर्चा करू शकाना नाल्यार 70चे 10,000 लोक हाडपाक 2 मिनटां लागतात. निवेदन दिला त्यांनी. ना निवेदन कोणी कोणाक दिला म्हाका खबर ना आनी हांव कोणाचें नांव घेवन हांगा चर्चेक हांव बसोंक ना. निवेदन जायते लोक दितात. सरकार आपल्या लेजिस्लेचरच्या माध्यमांतल्यान चलता. कोणाक जर कितें करूंक जाय इलेक्शनाक रावन निवडून येवन विधानसभेन सरकार करून तांकां करून दी कितें करता ते. लास्टाक आमी एक जबाबदार सरकार आनी तुमी जे सांगता न्हय मिडियाक बी हांव सांगता मिडिया बरी जागृत मिडिया आमच्या गोंयांत सगळ्या गोश्टीचेर चुका नासता. प्रत्येक गोश्टीचेर लक्ष दिवचें पडटा आनी वेवस्थीत मन लावन ते फुडें व्हरपाचो प्रयत्न आमी करपाक जाय. आयज मंत्री व्हडलो न्हू जायते गोश्टी मनशाक शिकचे पडटा. लायफान हांवें भरपूर शिकला. म्हाजो तरी प्रवास भरपूर जाल्लो आसा. आतां वीर स्वस जाले आमदार म्हणून तेजे पयलीं बी हांव काम करता. पण एक लक्षात आमी घेवंक जाय की आमकां कोण कितें निवेदन आनी कित्या खातीर निवेदन दिता आनी ते कशें ते गुंकून खंय वयता ते प्रॉब्लेम काय ना. प्रत्येकाक डेमोक्रेटीक सेटअपान निवेदन जाय ते दिवं शकता आनी प्रश्नच ना. ते प्रश्न हांव तुका कित्याक सांगूंक जाय ते कितें निवेदनाचेर कितें आहा तें म्हाका कितें लागता निवेदन. जे कितें एसेंब्लीन आमी पास केल्लें आसा ते आमी 40 आमदार जे लोकांनी निवडून दिल्ले आसा तेंच्या माध्यमांतल्यान आमी लेजिस्लेट करता आनी लेजिस्लेट जाल्लें आसा ते विधानसभेन चर्चेक घेवपाक जाय. ह्या बेश्टे कोणी आयलो आनी खंय मिटींग घेतली आनी सांगलें की सरकाराक डायरेक्शन दिलें तशें जायना. कामां तशी जावची ना. फाल्यां पळय अमेंडमेंट जर तुम्ही मूव केले जाल्यार चर्चा जातली विधानसभेत. म्हाका ह्यो गोश्टीचेर क्लॅरिटी दिवपाची कांयच गरज ना आनी म्हाका म्हाजें काम करपाक जाय आनी म्हाका काम करपाक जाय म्हणून आमी लेजिस्लेट करता. लेजिस्लेट केल्या नंतर आमकां वेगळ्या तरेन फुडें वचपाक जाय. सगळे गोश्टी लक्षांत घेवन फुडें वचपाक जाय. आनी कितें आहा सगळ्यो गोश्टी सेन्सेशनलायज करून अर्थ ना. आतां म्हाका 10 गोश्टी सांगता. आतां ते म्हाका मेळ्ळे तांकां खंय खबर आशिल्लें की विश्वजीत राणे आयकतलो ताबडतोब म्हणून आशिल्लें. तुमकां दिसलें की हांव येतलो आनी सांगतलो म्हणून 200 मिटर हांवें करतलो वेटल्यान ना न्ही. तशें आसता. लायफान मनशांनी आयकपाची गरज आहा आनी हांव आयकता न्ही. तो म्हाका बरो इतल्या वर्सां वळखता ताका विचार. विश्वजीत राणे पयलीं कशें आसलो आनी आतां विश्वजीत राणे कसो आहा बरो शांत आहा भरपूर शांत आहा. Viva Carnaval! Oh, viva Carnaval! Oh, goito Carnaval! Oh, viva Carnaval! Oh, goito Carnaval! Carnavaletos puxa sogle goita Dona grupni galon burgi gauta rostia Sognaci karzana samusga janata Kantinendi sogri munonnata Viva Carnaval Oi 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 Az burgi sogli kusha Oi karami soso dosa so Asonami na soya O carnaval fulo bato Sama na tunga Oslo dis na pala